नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव सांजवी सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। महाराष्ट्र उपरांत आतां गोंयांत लेगीत जातले मास्क फ्री, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिली माहिती। पेट्रोल डिझेल परवडना जाल्यार घेयात इलेक्ट्रीक गाडयो, मंत्री निलेश काब्रालाचो गोंयकारांक सल्लो। गोंयचे उदक एक्सपोर्ट करपाची मंत्री रवी नायकाची अजाप येवजण, उदका खातीर वळवळे काडपी गोंयकारांच्या घाव्या रवीन चोवळे मीठ। मडगांव पालिकेन तशेंच सिवरेज खात्यान उच्च न्यायालयाच्या दोळ्यांक लायले उदक, सायपेत तळ्या मेरेन वचनासतना केली पळोवणी। काम करूंक नाशिल्ल्या कंत्राटदाराक काडलो नोटीस, गरज पडल्यार घालतलो ब्लॅकलिस्टान, मंत्री काब्रालाची शिटकावणी। मयेच्या केळबाय देवीचे पेट भायर काडपा वयल्यान निर्माण जालो वाद, मयेच्या फामाद मेल्याची जात्रे विशीं दुबाव। आता पळोवया खबरो विस्तारान। सध्या कोरोना स्थिती नियंत्रणात आसा, तशेंच सध्या गरमेचे दीस सुरू जाल्ल्यान अशे स्थिती सातत्यान मास्काचो वापर करपी कांय नागरिकांक ताचे भलायकेचे नदरेन फडकोय बसपाक शकता। दुसरे वटेन कोरोना दुयेंतीची संख्या उणी जाल्या, तशेंच 100% नागरिकांचे वासिनीकरण पुराय जावपाचे वाटेर आसा। ते खातीर सरकारान गोंयान मास्क फ्री करपाचो निर्णय घेवपाचे थारायला। फाटल्या 2.5 वर्सांच्यान कोरोना संसर्गाक लागून देशभरा सयत गोंयांतूय मास्क लावप सक्तीचे केल्ले। कोरोना दुयेंस पातळचे न्हय हे खातीर मास्काचो वापर गरजेचो आशिल्लो, पूण आतां कोरोना संसर्ग नियंत्रणात आयला, ताका लागून आतां मास्क वापरपा विशीं नियंत्रण घेवन सरकार बेगीनूच अधिसुचोवणी जारी करतले। मुख्यमंत्र्यान ह्या विशीं संकेत दिल्यात। जिल्लोधिकारी हे विशीं बेगीनूच अधिसुचोवणी जारी करतले, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले। CM sir, mask Goa will be mask free sir. ऑलरेडी कलेक्टर तेजेर हे करतलो पेट्रोल म्हारग दिसता जाल्यार इलेक्ट्रीक गाडयो विकत्यो घेयात, असो अजापीत करपी सल्लो पर्यावरण मंत्री निलेश काब्रालान गोंयकारांक दिलो। इलेक्ट्रीक गाडयो खंय बोल्साक परवडपी तशेंच सैमाची जतनाय करपी अशेंय ताचें म्हणणें। काब्रालाचे हे विधान सत्तेच्या घमंडांतल्यान आयला अशें म्हूण काँग्रेसीन ताच्या वक्तव्याचेर निशेध केला। पेट्रोल वालपा तुका कितें टेन्शन जाय? गोंयांत पेट्रोल 106 रुपया लिटर जाला। हिशोबाच्या नदरेंतल्यान पळयत जाल्यार पेट्रोलाची ही म्हारगाय गोंयकारांच्या बोल्साक खार घालपी थारला। ह्या 16 दिसांत पेट्रोलाच्या मोलान वट्ट 10 रुपयांनी वाड जाल्या। पेट्रोल आनिकूय म्हारग जाव येता अशें अर्थतज्ञांचें मत। जाल्यार गोंयचो पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल मात पेट्रोलाच्या म्हारगायेचेर लायटीच्योच गाडयो होच बेस बरो पर्याय अशें म्हणटा। स्कीम काडल्या जशें सोलराची स्कीम काडलेली पळय, तशी बायकाक आनी काडल्या, तो इलेक्ट्रिकल बायक आनी गाडयो यूज करा न्ही। गव्हर्मेंट इज गिविंग सबसिडी। यू वील ऑल्सो डू 2 थिंग्स। यू वील सेव द एनवायरमेंट ऑफ पोल्युशन, तुजे पेट्रोल आनी डिझेल व्हेकलाचे, प्लस यू वील ऑल्सो तुजे पॉकेट सेव जातले। सी आज तुमी पळया, एटलिस्ट हांगा आमकां पेट्रोल डिझेल मेळटा, श्रीलंका पळय मागीर कितें जालें तें। सो ह्यो गोश्टी आमी पळयता तेन्ना आय थिंक दीस स्टेट वी हॅव टू आमकां कळपाक जाय वॉट इज द सिच्युएशन। आमकांय दिसता, म्हाकाय दिसता की 50 रुपया पेट्रोल जावचें, पूण प्रॅक्टिकली ते जावचें ना न्ही। सो वी हॅव टू मेक अ चेंज इन आवर सेल्फ। सो आय वील एडवायज पीपल टू बाय इलेक्ट्रिकल व्हेकल्स एंड स्टार्ट मुव्हिंग अराउंड विथ देम सो दॅट यू कॅन सेव युअर एनर्जी एंड सेव द एनवायरमेंट। पेट्रोलाच्या गाडये बदला लायटीची गाडी जरी पर्याय असली तरीकय त्यो म्हारग। इलेक्ट्रीक गाडयांचेर सरकार सवलत दिता खरी, मात घेवपाक गेल्यार ह्यो गाडयो लाखाच्या घरान पावता। वाडल्या म्हणटा आनी वचून पेट्रोल घालता म्हणटा ते, सो ऑटोमॅटीक तेजी परिस्थिती आसतली बरी न्ही घेवपाक बायक।
ताका लागपी चार्जिंग स्टेशनां पेट्रोल पंपा भशेन चडा प्रमाणात आसतली काय ना हे गोंयकारांचे दुबाव अजूनय स्पष्ट जावंक ना. पेट्रोलाचे मोल उणें काय जावचें ना हे निलेशा इतलेच गोंयकारूय जाणात. पूण लायटीचेर चलपी म्हारग गाडयो घेवपाक जे प्रमाण निलेशाक शक्य आसा तशेंच गोंयकारांक शक्य आसा काय होच खरो प्रस्न. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयकारांनो, तुम्ही तुमचे सरकार तर वेचून हाडले, पण या सरकाराच्या मंत्र्यांच्या तकलेंतल्यान भायर पडपी एक येवजणी तुम्ही आयकल्यात? आयकूंक ना जाल्यार हे पळयात. अशीच एक येवजण मंत्र्यान उलोवन दाखयल्या. पळयात. export water. Yes, definitely. Why not? कोण export करता? Dubai countries. Yes, Arab countries. गोयचे उदक अरब देशांत पावोवपाची शेतकी मंत्री रवीची ही अजापित करपी महत्वाकांक्षी येवजण आता मेरेन गोयचे जे मुखेलमंत्री तसेच मंत्री जावन गेल्यात तांच्या तकलेन कशी येवंक ना काय हो प्रश्न तुमकां पडूंक ना? एके वटेन गोंयकार सध्या उदका खातीर वळवळे काडटात. कोणाक 2 वरां जाल्यार कोणाक फकत दिसाची 4 वरां उदक मेळटा. पिवपाच्या उदकाचे टँकर सुद्धा पदरचे पयशे मोडून विकते हाडचे पडटात. हे रवी सारखे अणभवी तसेच एक फावट मुखेलमंत्री आशिल्ल्या फुडाऱ्याक कळना काय कितें? नवो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान जर हे आयकले जाल्यार ताची प्रतिक्रिया कशी आसूंक जाय अशें तुमकां दिसता? उदक एक्सपोर्ट करा म्हणटा. आम्ही ते पेट्रोल दिता आमकां, आम्ही उदक दिवले. कोण तो No, no. See, this government have to prioritize. All this entire Goa we can put there, and we can store water, and that water we can use Goa and also Maharashtra, our country. सर आम्ही सद्याक And गोयचे शेतकार तांच्या पिकावळी खातीर लागपी उदक तांकां मेळना म्हण सरकाराकडे गाराणी घालीत आसात. गोंय सरकारान 75% खर्च करून बांदलेले तिळारी धरणाचे उदक फाटल्या 6 वर्सां सावन शेतकाऱ्या मेरेन पावना. 2025 मेरेन गोयच्या उदकाची गरज दर दिसा खातीर 595 दशलक्ष लिटर इतकी जातली. तातूंत व्हडले प्रकल्प गोंयांत येवपाचे आसात. ताचे खातीर व्हडा प्रमाणात उदकाची गरज थंयच लागतली. अशें आसून रवी सारख्या मंत्र्याक हाचे गांभीर्य ना हे सामकी दुखाची बाब. एका वटेन रवी असो सल्लो दिता जाल्यार दुसऱ्या वटेन मंत्री निलेश काब्राल पेट्रोल म्हारग जाल्यार खंय लोकांनी लायटीचेर चलपी मोटरसायकल घेवपाचो सल्लो दीत सुटला. हेच तुमचे सपनांतले स्वयंपूर्ण गोंय काय कितें हे आतां तुमीच ठरयात. कोण तो ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. उच्च न्यायालयाच्या दोळ्याक उदक लावपा खातीर मडगांव पालिका, सिवरेज तशेंच हेर संबंदीत खात्यांनी तळ्या मेरेन वचून आसतना तळ्याची पळोवणी केल्ल्याचो अजापित करपासारको प्रकार काल पळोवपाक मेळ्ळो. सिवरेज लायन सारकी ना, हळशिकावणें उदक प्रकल्पात वचचे बदला ह्या तळ्यांत येता. ह्या प्रकाराक जबाबदार कोण? सायपे तळ्यातल्या प्रदूषण प्रकरणात उच्च न्यायालयात एकल्यान याचिका दाखल केल्या. ही याचिकेचे सुनावणे वेळार प्रदूषण आडोवपा खातीर पालिका तशेंच संबंधीत खात्यांनी कसली उपाययोजन केल्या असो प्रस्न न्यायालयान विचारिल्लो. तशेंच जून म्हयन्यांत जावपी सुनावणे वेळार हे विशीं अहवाल सादर करपाक सांगला. उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशा प्रमाण पालिका, सिवरेज तशेंच हेर संबंधीत खात्यांनी पळोवणी केलीय बी, पूण ती तळ्यातल्या प्रदूषणाची न्हय. सुमार 160 हॉटेलां आणि व्हड इमारतींतल्यान येवपी हळशिकावणी उदक सायपे तळ्यान येता. हाची जबाबदारी घेवप तरी कोणे असो प्रस्न निर्माण जाला. This is a High Court matter. Saipan Lake, saying that the nearest rivers and so are all polluted. There are some sources of who are causing the nuisance. Accordingly, we have conducted inspection and we have found out almost 160 hotels and some big buildings which are a source of this nuisance. Accordingly, we have issued notice to them, and today there was a hearing of this matter. All the stakeholders, all the authorities, even the petition was present over here. And we have decided to go at a site and find out some solutions. According to the petitioners, the disconnection of the power supply, electricity supply, that is not the solution, and there should be at least some concrete action has to be taken by the authorities. So we are trying our best to come out with some solutions with the help of all the stakeholders as well as the petitioner and the other departments.
land department like sewage department, health department, PWD. We have called all them. We have held a meeting with Pollution Control Board as well. Problem has been there for past 25 years. आता आमच्या सॅनिटरी ऑफिसर्स सांगतालो की ते थोडे ड्राय आहा म्हणून ते इतले तेम शेत रोयना जाल्यार तितून आख्खे ते हॉर्न पुरोन गेल्ले प्रॉब्लम ते इट इज नॉट ड्राय अदरवायज हो टायम तिंगा नुस्त्या मारपा आसलो शेत बी कांय रोयल ना ताका लागून प्रॉब्लम जालो कितें ते हॉर्नूय पुरोन गेले कितें एंड ते सिल्टा त्या हितून हें जालो इट वील नॉट बी इजी टू अगेन स्टार्ट कल्टिवेशन अनलेस इट इज डिसिल्टेड. So there are a lot more departments going to play their role here, like WRD, Irrigation Department, Agriculture Department. So I guess only then crop will be possible. Yesterday's hearing, I had told the court myself that I am happy that notices have been sent to certain buildings which are suspect to have left there. But the most important thing is this water is coming right up from that side, from top side. Storm water drain, gutter. So all these gutters and storm water drains have to be implemented. And today in the office of the CO, I said that Margao has to have a plan, the entire gutter plan at their disposal, so that can be used as a reference. The other thing is the functionality of the STP plant is a big suspect. तुमची सिवरेज कनेक्शन फूल आसा मडगांवा भितर? चालू आसा. वता सिवरेज अप टू प्लांट वता काय खंय तरी हें आसा? वता ते म्हणटा ना म्हणटा बॅक वता कितें म्हणटा. म्युन्सिपालिटीन सांगलां आतां रिप्लाय. खूब कडेन तुमगे सिवरेज डायरेक्ट रो सोडिल्लो आतां कोमा. कितें जालो प्रॉब्लम? ते नॉर्थ मेन मातशें डॅमेज आसा न्ही नॉर्थ. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोंयांतले ज्या कंत्राटदारांनी काम केल्लें ना तांकां नोटीशी काडटले, उपरांत त्या कंत्राटदाराक ब्लॅक लिस्टान घालतले. ज्या कंत्राटदारांनी फाटल्या वेळार बरें काम केलां तांकांच फुडलें काम दिवपाचो निर्णय घेतला अशें भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्रालान सांगलें. उदक गळतीक लागून 40% महसुलांत उणाव जायत आसा. गोंय सरकारान जे 16,000 लिटर उदक फुकट दिलां तें वाडोवन 18,000 लिटर करूंक शकतात. उदक शुद्धीकरणा खातीर जावपी खर्च पळयत जाल्यार सुमार 30 रुपया पडटा, जाल्यार लोकांक उण्या मोलान दिवचें पडटा. पूण लोकांनी उदकाचो योग्य वापर करचो, गरजे भायर उदकाची नाशाडी करची न्हय. उदक उणें वापरीत जाल्यार उदकाचें बील शून्य येतलें. उदकाच्या बिलाच्या दर पत्रकांत अभ्यास केल्या उपरांत उपाय येवजण करतले अशेंय तांणी सांगलें. इशू कितें आसा की जे काल एक इन्सिडंट जालो कॅबिनान आमचे ऑफिसराचे, इट इज नॉट वर्थ इट. कितें आसा पळय, आय अंडरस्टँड इट इज नॉट दॅट दे हॅव नॉट डन द वर्क, दे हॅव डन द एस्टिमेट एंड ताका वर्क ऑर्डर इशू केली. सम ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर की कोणूय कॉन्ट्रॅक्टर आपणाचे पयशे फायदो पळयतात. अनफॉर्च्युनेटली ताणें काम चालू करूं नाशिल्लें आनी रेट वॉट वॉज गिवन इट हॅज गॉन 2 times. डांगराचो रेट जो आसा तो 2 times वाडलो. आतां तो आमी ताका शॉर्टलिस्ट आतां आज आमचो टेंडर रिफ्लोट करता फॉर दॅट पर्टिक्युलर स्ट्रेच ऑफ 27 kilometers फॉर asphalt आणि macadam, which today we are doing in a short tender, and we are going to blacklist those contractors who have not executed works in the past. They will not be able to quote. मयेच्या श्री केळबाई देवीची पेड भायर काडपा वयल्यान वाद निर्माण जाला. पुजेच्या अधिकाऱ्या वयल्यान हो वाद जाल्ल्याचें कळटा. हो वाद मिटोवपाक प्रशासकीय पावड्यार यत्न चालू आसात. ह्या वादाक लागून मयेच्या फामाद माल्याचे जात्रे विशीं दुबाव आसा. शेनवारा 9 तारखेक ही जात्रा जावपाची आसा. मजगती केळबाई देवीचे देवळाक लॉक मारिल्ल्यान बिरेस्तारा फातोडेर मुळगांवच्यान मया आयिल्ली देवीची पेट परंपरे प्रमाण मयेच्या केळबाई देवळांत वचनासतना भायले भायर चवाट्यार गेली. मयेच्या केळबाई देवीची पेट मात सकाळच्या 9 मेरेन देवळांतच आशिल्ली. परंपरे प्रमाण मुळगांवची पेट केळबाई देवीच्या देवळांत आयले उपरांत पुजा आनी हेर विधी जातात. उपरांत दोनूय पेट वांगडाच देवळांतल्यान भायर सरतात.
24 वरां उदका पुरवण करपी गोंयांत सध्या कांय कडेन 5 वरां जाल्यार कांय वाठारांनी 2 वरां उदका पुरवण जाता. दिसाक एका मनशाक वाट्याक फकत 143 लिटर उदक मेळटा. गोंयची 2025 वर्सां मेरेनची उदकाची गरज दर दिसा 595 लक्ष लिटर इतली आसा. इतले आसून लेगीत गोंयांत उदकाचो उणाव आसाच. पळयात गोमंतक टीव्हीचो हो खासा रिपोर्ट. फाटले कितलेशेच दीस जाले मुरगांवच्या कस्टम कॉलनींतल्यो सुमार 100 वयर फामिली उदका बगर आपले दिसपट्टे जीण जगत आसात. एमपीटी हॉस्पिटल मुरगांव हांगा भौशीक बांदकाम खात्याचे काम चालू आसतना थंयची पायपलायन फुटली. एके वटेन पायपलायन फुटिल्ल्यान हजारांनी लिटर उदक फुकट वचत आसा जाल्यार दुसरे वटेन कस्टम कॉलनींतले लोक उदका खातीर तिश्टत आसात. काल कळला की 40% वॉटर रेव्हेन्यू लॉस जाता. जो पंपिंगाचे दिता जो डिलिव्हरी बिलाचे बिलां 40% हे जावपाक जायना. आनी खुबश्यो गोश्टी आज वॉटर बिलाचे टॅरिफाचे लोक उलयता ते सगळी स्टडी करून ताका सोल्युशन काडटलो. फकत मुरगांवच न्हय तर गोंयांत मडगांव, शिवोले, केपें ह्या आनी अशा हेर वाठारांनी कमी उदकूच ना अशे उदकाचे प्रश्न लोकांक सतायत आसात. घरांत वापरपाच्या उदका खातीर लोकांक टँकराची वाट पळोवची पडटा. पूण कोणूच हे प्रश्न सुटावे करपा खातीर पावलां उखलूंक तयार ना अश्यो लोकांनी कागाळी केल्यात. आमकां टँकरान पाणी घेवपाक आमचे कडेन धाकटी आयदनां कित्याक आमी पयलीं केव्हाच टँकरांनी पाणी घेवंक ना. ह्या आतांच गेल्या म्हयन्यान मात्सा घेतला आनी ह्या म्हयन्यान माझा हे तिसरा पाणी टँकराचा ना. गेल्या म्हयन्यान 2च फावटी घेतला. आता नवीन मार्च स्टार्ट जाला न्हू. ह्या टँकरान माझा हे फर्स्ट एकच 6 बालदे आयज 6 दिसांनी 6 बालदे. ते 6 बालदे 4 दिसांक कशे पावो. 22 दीस जाले उदक येयना आमकां. पायपलायन केबलाची घातल्या आनी ती पायप फोडून घातल्या. ते मातशें गव्हर्नमेंटान हेचेर लक्ष घालूंक जाय न्हू. ना बाबा आतां जाली आमकां 3 वर्सां जाली सारकी मोर देन दॅट. पूण आमी काडलेच दीस. पूण आतां आमच्यांनी सोंसूंक जायना. आमकां उदक ना कांय ना. इल्ले पळयतले पियेवंक पासून उदक मेळना. इकतें हाडून खावंक जाय आनी नाय जाल्यार तें आमकां केन्ना सारकें मेळना. आमकां खूब त्रास जाले. आतां आमचें उदकाचें कितेंय पूण कर आनी हें सगळें नितळ कर आतां हे पाट. जवळ जवळ लागीं 6-7 म्हयने जाले नळाक पाणी ना. येयल्यार 2 कळशे मेळटा. येयल्यार फक्त टँकर केन्ना येता. टँकर आमकां 8 दिसान एकदा तरी किंवा 2दा तरी दितात. बिलां येता बिलां टायमींग येता. बिलां भरमसार येतात. अधिवेशनाच्या पहिल्याच सत्रांत सुमार 4 आमदारांनी तांच्या वाठारांतले उदकाचे प्रश्न बेगिनात बेगीन सोडोवचे अशी मागणी केल्ली. इतलेच न्हय जाल्यार सभापती रमेश तवडकारान लेगीत उदकाचो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी मुख्यमंत्र्या कडेन केल्ल्यान मुख्यमंत्र्यान हे विशींचे सगळे प्रश्न बेगोबेग सोडयतलो अशें आश्वासन लेगीत दिल्लें. एप्रील आनी मेक उदकाचो जो शॉर्टेज आसा न्ही तो प्रचंड आसता. प्रामुख्यान पळयलें जाल्यार केपें सांगे हो रिमोट भाग आसा पळय न्ही. ह्या वर्साक म्हाका दिसता तुमी तातूंत तरतूद करून आनी ह्या वेळार खंयच्याच परिस्थितीन उदकाची शॉर्टेज येवची ना हाची काळजी घेवपाची गरज आसा. बऱ्याच जाणांनी उदकाचो इशू रेज केलो. एनी हांव जरी आयचो म्हणजे सप्लिमेंटरी डिमांडान नासलो सुद्दां आसत जाल्यार फुडले कन्सिडरींग 2 म्हयन्याचो विशय कन्सिडर करून हांव ऑलरेडी PWD आमच्या वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटा कडेन उलयलां. ताजी आमी चिंता घेता. तुमी इशू रेज केलो म्हणटा तसो की तुमच्या काणकोण आनी परत खोला भागात बाकीचे सगळे कडले उदकाचो विशय सोडयता. पावसाळो सुरू जावपाक उणोच 1-1.5 म्हयनो उरला आनी 3 मंत्री सोडल्यार हेरांनी मंत्रीपदाचो ताबो आजून घेवचो आसा. राज्यांत उदकाच्या प्रश्ना सयत जायते प्रश्न उप्रासत आसात. पूण खंयच्याच मंत्र्यान हे प्रश्न सुटावे करपाचे कानामनार घेवंक ना अशें दिसता. देखून खऱ्यांनीच पावसा पयलीं हे उदकाचे त्रास सोंपतले काय ना असो प्रश्न गोंयकारांक पडला. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मांद्रे मतदारसंघांतल्यान पयलेच फावट वेंचून आयिल्लो मोगोचो आमदार जीत आरोलकाराच्या दबंगगिरीचो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर बरोच व्हायरल जाला. हरमल दर्यावेळेर बेकायदेशीर पर्यटन वेवसाय करपी लोकांचेर कारवाय करपाक गेल्ल्यान पर्यटन विभागाच्या अधिकाऱ्यांचेर जीत आरोलकार दादागिरी करीत आशिल्ल्याचे ह्या व्हिडिओन पळोवपाक मेळटा. हरमल दर्यावेळेर कांय थळाव्यांनी घातिल्ले लाकडी बाग ह्या अधिकाऱ्यांनी काडून उडोवपाक सांगले. ह्या विशीं थळाव्यांनी जीत आरोलकाराक कागाळ केली. ह्या कारणाक लागून जीत आरोलकार ह्या अधिकाऱ्यांचेर तिडकलो.
हांव पळयता फुडलें कितें वचा न्ही घेवन या सगळे एकले उरला फुडलें हांव पळयता आतां हेच्या फुडें चलचें ना पयलीं आमकां हांव म्हाज्या लोकांक सांबाळटलो ते डायरेक्टर तूं सांग तूं डायरेक्टर कितें सांग म्हाका तें लागना माझ्या लोकांक हांव सांबाळटलो हेर ऑर्डर कर नाल्यार तांकां नोटीस धाड तुमची सांबाळ चलची ना हेच्या फुडें तूं आनी तूं म्हाका सांगता तूं हेका सांग तेका सांग म्हणून तुका एक रिक्वेस्ट केलें 3 फावटी फोन करून एका कामाक म्हाका लागना रे फ्लायंग शॉट तूं कसलो फ्लायंग शॉट होय म्हाका खबर आहा पळया म्हाले हांव तुका पयलूच सांगता हे सायडीन येतलो जाल्यार म्हाका पयलीं सांगतलो आनी तुजी इलिगल कितें आहा न्हू हांव मिनिस्टरा कडेन उलयता आनी हांव तेजे कडेन कॉर्डिनेट करता तूं म्हाका सांगू नाका कोणूच तुमी ऑफिसर येतले म्हाका सांगतले माझ्या लोकांक त्रास जावंक जायना पयलीं सांगता हे म्हाका काम सोडून हांगा येवचो पडलें ते म्हाका डायरेक्टर तुवें म्हाका सांगला एटलीस्ट फोन करून बाबा अशें आहा म्हणून डायरेक्टर सांगपाचें डायरेक्टर तूं कित्याक येता करता डायरेक्टर धाड मरे तूं म्हाका सांग न्हू तूं म्हाका सांग त्याच्या फुडें म्हाका जावचें ना ओगी रावतलो सगळे घेवन या रे चला तुका सांग वच तूं कोणाक तें सांग वय तूं करतो एकदा रिक्वेस्ट केलेलें आयकना तुमी कितले फावटी फोन केला त्यांनी मागीर तिसरे फावटी त्यांनी सांगला तुझें नाव ते पहिल्या हेचेर कित्याक सांगना म्हाका सांग पहिल्याच फोनार कित्याक तुजें नाव सांगता तिसरे ते डिपार्टमेंटान थंयसर हांवें रिलेशन बरें दवरलें तुमचे कडेन मागीर तूं उलट म्हाका सांगलें कितें तूं तेका सांग म्हणून आमी हें करतले म्हणून हें कितें हांवें रिक्वेस्ट केलें तुमकां किंमत ना म्हाका डायरेक्टर ऑर्डर आसा तूं म्हाका सांग हांगा इलिगल तेंचेर हे घातलें म्हणून तांकां काडूंक लाय नाल्यार आपणाक व्हरचें पडटलें म्हणून तूं ते व्हरतलो आनी तांकां थंय हाडटलो परत थंयच्यान हाडटले कित्याक म्हणून तें तुजो कायदो तुका सांगला आतां म्हाका तुजे कायदे लागचे ना तुका ऑर्डर तूं म्हाका इंटिमेट कर हांव तांकां सांगता बाबा हे इलिगल मातशें सारके जाग्यार घाला म्हणून अरे तूं म्हाका सांग न्हू हांव सांगता मरे तांकां तुमी येतात उखलतात म्हणल्यार कितें तूं अशें करता तें बंद आयच्यान हेच्या फुडें ना हेच्या फुडें तूं म्हाका इंटिमेट कर शिवोले ब्रिज क्रॉस केल्या उपरांत तूं म्हाका सांगतलो बाबा हे अशें इलिगल आहा म्हाका फरक पडचो ना तुजो तुमी कोणाक सांगतले कितें तें म्हाका हांगासर कांयच चलचें ना पयलीं चलतालें ती शाणपणां चलची ना पयलीं चलतालें ती शाणपणां चलची ना ब्रिज क्रॉस करचे पयलीं म्हाका सांगतलो म्हाका तूं कोणाकूय सांग म्हाका फरक पडना रे हांव म्हाज्या लोकां कडेन रावतलो हाडले रे तुमी वचून हाडले चल घेवन चला तुमच्या शेकाचे थँक्यू सर तुम्ही चला सांग हांवें हें केलां म्हणून गोंयांत सत्ता येवपाची वाट पळयताल्या काँग्रेसीक 11 जागे मेळ्ळे मात विरोधी पक्षांत बसचें पडलें दिगंबर कामतच विरोधी पक्षनेतो जातले अशें राजकीय जाणकारांक दिसतालें पूण काँग्रेसीचो CLP लीडर मायकल जालो आनी दिगंबर निर्शेलो गोंयचो हो आदलो मुख्यमंत्री आनी काँग्रेसीचो सिनियर फुडारी आतां काँग्रेस सोडून भाजपान वचपाचे वाटेर आसा अशी म्हायती मेळटा सुत्रां सांगतात ते प्रमाण दिगंबर देवेंद्र फडणवीसाक मेळपाक मुंबय गेला मंत्रीपद काय दक्षिण गोंयची लोकसभा तिकेट हाचेर चर्चा जावंक शकता अशें सुत्रां सांगतात सत्ता ना जाल्यार कांय ना दिगंबर कामतीक ही गजाल सामकी पटल्या अशें दिसता काँग्रेस पक्षाचे आदले मुखेलमंत्री आदलो विरोधी पक्ष फुडारी आनी एक पोन्नो काँग्रेस फुडारी म्हूण नांव आशिल्लो दिगंबर कामत काँग्रेस सोडपाच्या वाटेर आसा बुधवारा दिगंबर कामत गोंय प्रभारी देवेंद्र फडणवीसाक मुंबय मेळ्ळो अशें सुत्रां कडल्यान कळटा दिगंबराक मंत्रीपद जाय पूण भाजपा खासदारकी दिवंक तयार आसा अशें कळटा दिगंबरान मात आपल्या कार्यकर्त्यांक आनी लागींच्यांक तोंड बंद दवरपाक सांगला दिगंबर कामतीच्या एका लागींच्या सुत्राक विचारले तेन्ना तो सांगता लेट्स वेट एंड वॉच काँग्रेस पक्षान विस्वासांत घेनासतना विरोधी पक्ष नेत्याचे आनी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्षाचे पदाचेर फुडारी नेमले असो दिगंबर कामतीन हालींच आरोप केल्लो काँग्रेसीन केल्ल्या विस्वासघाताक उतर म्हूण आमदारकीचो राजिनामो दिवपाची मागणी दिगंबराच्या कांय कार्यकर्त्यांनी केल्ली दिगंबर कामत 3 दशकां उपरांत आतां काँग्रेस सोडपाच्या मार्गार आसा दिगंबराचे बार्गेनिंगाक येस येतले काय ना हे देवेंद्र दिगंबर बसके उपरांतच स्पश्ट जातले ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही निमाणे इतिहासकारांच्या अथक परिश्रम उपरांत पणसामोळ हांगच्या कुशावती पेट्रोल गिल्फ गॅलरीत युनेस्कोच्या वर्ल्ड हेरिटेज वळेरेंत सुवात मेळ्ळ्या पोरण्या गोंयच्या 7 चर्चीक मेळिल्ले सुवाते उपरांत ह्या वळेरेंत सुवात मेळोवपी ही गोंयांतली दुसरी जागा
भरपूर प्रयत्न केले आणि फायनली आमचे गोवा स्टेट आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट आणि ASI गोवा सर्कल ASI न्यू दिल्ली आणि युनेस्कोक हांव परबी दिता कारण दीस वॉज फायनली गिवन अ हेरिटेज टॅग. दे आर मेन्शन्ड ऑन द टेंटेटिव्ह लिस्ट एज वर्ल्ड हेरिटेज सायट. म्हणजे ही जाली आमचे सेकंड वर्ल्ड हेरिटेज सायट कित्याक ओल्ड गोवाच्यो 7 चर्चीज ऑलरेडी वर्ल्ड हेरिटेज सायटान आसा. सो वी गॉट अ सेकंड. सो दीस इज अ बिग ग्रेट न्यूज फॉर गोवन्स, ऑल ऑफ अस, because now they are now nationally recognized as well, world recognized. So world recognition मेळप very important. And so कोकणातली पेट्रोग्लिफ्स जशी रत्नागिरीची आसात, आमची आसात आनी आनीक अशे जागे मेन्शन केल्ले आसात विलेजीस जंय पेट्रोग्लिफ्स आसात. दे आर रेकग्नायज्ड बाय युनेस्को. गोमंतकाच्यो खबरो अश्यो चालूच आसतल्यो पूण आतां हांव संजीवी तुमचो निरोप घेता आनीकूय खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.